ते एक जाण ती म्हटल्यार बाय नेरिसा फर्नांडीस, बाब विक्टर डिकोस्टा आनी बाब सिल्वेरो कार्दोजो. ही ते एक जाण एकठांय आयली आनी देवान आपणाक दिल्ले गूण वापरून तांणी येवजिलें आमच्या आयच्या समाजाचेर गोंयांत भोव करून फामिलीचेर जे आव्हान आयलेलें आसा, ज्यो चॅलेंजीस दर एक फामील दिसा दिसाक फुडें करता आनी प्रयत्न करता त्या आव्हानांतलो कशें आमी भायर सरचो हाचेर एक चलचित्र, एक फिल्म काडूंक. आनीक अशें तांच्यो कल्पना भावना तांणी जेन्ना एकामेकाक उक्त्यो केल्यो तेन्ना तयार जालें एक चलचित्र, एक कोंकणी फिल्म जाचें नांव जावन आसा मोगाचो करार. मोगाचो करार हें एक कोंकणी फिल्म जें आदारलेलें आसा म्हजेर, तुजेर, आमच्या सगल्यांचेर, आमच्या चालत्या जिवितांत जे आमी अणभवता, एके फामिलीची वांगडी कशी, जे आव्हानां, ज्यो चॅलेंजीस आमी फेस करता ताचेर हें चलचित्र आदारलेलें आसा. आनी ह्या चलचित्राचो एकूच म्हत्व जावन आसा सगल्यांक आमकां एक मॅसेज दिवंक, आनी ती म्हटल्यार कशें आमी आमचो घोराबो ह्या युगांत, ह्या मॉडर्न वर्ल्डांत आमी कसो तो बांदून एकठांय दवरचो हाचेर. मोगाचो करार हाचो रायटर जावन आसा बाब विक्टर डिकोस्टा आनी ह्या फिल्माचो डायरेक्टर जावन आसा बाब सिल्वेरो कार्दोजो आनी प्रोड्युसर व उत्पादक जावन आसा बाय नेरिसा फर्नांडीस. आनी जेन्ना तांणी हें चलचित्र तयार केलें आमच्या सगल्यांच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आनीक आयचो दीस घडून हाडलो जेन्ना आमी ह्या फिल्माचो ट्रेलर रिलीज करता, तांच्या मनांत आयलें खंयच्या अभिनेत्रीक व खंयच्या मनशाक हाडून आमी हो ट्रेलर ताच्या हातांतल्यान रिलीज करचो. तेन्ना एकूच नांव तांच्या मनांत येवजलें आनी तें म्हटल्यार आमी सगळीं ताका वळखता, तो जावन आसा श्री दामू नायक, BJPचो प्रेसिडेंट. आनीक इतलेंच न्हय, तो जावन आसा एक फांकी कलाकार जाणें जायत्या कोंकणी फिल्मांनी वांटो घेवन आपली कला दाखयल्या. तशीच परी तो जावन आसा जायत्या कोंकणी फिल्माचो उत्पादक व प्रोड्युसर. तर आमी ताका सगळीं मोठ्यान ताळयो मारून येवकार दिवया तुका भेटूंक. देव बरें करूं बाय रिना. थ्री क्वीन्स प्रोडक्शनान हे एक चलचित्र काडलां, पिक्चर, तेजें नांव मोगाचो करार. आनी ताजो ट्रेलर आनी ताजे आयच्या उक्तावणाक आमचे मदीं आसात आमचे रवींद्र भवनाचे वायस चेअरमॅन मनोहर बोरकार आनी ह्या फिल्माचे निर्माते नेरिसा फर्नांडीस. जे पिक्चराचे डायरेक्टर आसा सिल्वेरो कार्दोजो आनी ह्या फिल्माचे लेखक आमचे बाब कोस्ता आनी हांगसर जमिल्ले सगळे तुमी पत्रकार आनी माचे वयले पदाधिकारी. सगळ्यांत पयलीं हांव तुका कॉंग्रेच्युलेट करता की हें चलचित्र काडपाक, हें पिक्चर काडपाक तुवें एक धाडस दाखयलें. आयज कोंकणी जर टिकून जर उरल्या जाल्यार ते आमी केन्नाय म्हणटात ते कोंकणी तियात्राक लागून, कोंकणी
पाय आमचो तियात्रीस आसतलो ताणी केल्ले येदे व्हडले एक खेळा मळाचेर तियात्राच्या खेळा मळाचेर केल्ले एक व्हडलें योगदान आसा आनी ताका लागून आयज कोंकणी ही सगळी गोंयची गोंयकारपण आनी कोंकणी भाशा ही टिकून आसा. कोंकणी फिल्मां खूब जाण कमी काडटात, हांव बी पिक्चर काडून पळयलें, मागीर परते ताजो आउटपूट कमी येता आनी म्हणटा मागीर कोण काडपाक वचना. कारण मराठी पिक्चर काडल्यार मराठी पिक्चर महाराष्ट्रान आसात 10-15 कोटी लोक क्रोर्स. सो क्रोर्सांतले एक सेक्शन एक 2% सुद्दां जर आयले जाल्यार तुजे ते पयशे भरतात. कोंकणी 15 लाख लोकांची आसा आमच्या हांगा आनी थोडे भायर जे आसा फॉरेनाक सेटल जाल्ले आसा, थोडे मंगळूरचे कोंकणी पर्यंत तितले बेल्ट पर्यंत आसा आनी तो आंकडो व्हडलोसो जायना. 15 लाखाचे आनी ऍड केलो जाल्यार सुद्दां 1 कोटीच्या घरान पावत. पण ते मोठे प्रमाणान कोंकणीची फिल्मां जावंक जाय आनी मेन हाजेर भितर तांच्यांनी आपले भितरची ती ट्रॅडिशन जें आसा तें टिकोवन दवरपाक जाय. कोंकणीच्या बरे बरे खेळगड्यांनी, कोंकणीच्या बरे बरे म्हालगड्यांनी आयज कोंकणीच्या मळाचेर पिक्चरां अशीं काडून दवरिल्लीं आसा की ती आजुनूय लोक याद करतात, लोक अजुनूय ती पळयतात. आनी म्हणून म्हाका तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक हांव ही संद सोडचें ना. नवे नवे विशय घेवन, नवे नवे सब्जेक्ट घेवन बाब सिल्वेरो कार्दोजान भितर काडची फिल्मां. कारण पिक्चरां प्रोड्युसर आसा तो सदांच त्रासान पडटा. तो मागीर ताका मेन मागीर पयशे घालचे पडटा, काडचे पडटा. पण रायटर आसा, हांवें एक एल्बम रायट केलो बीन, बरें आसा, कारण तिची कला दाखोवपाची खंय तरी आसा. हे तिगी जर एकठांय जर येना आपल्या गोंय राज्या खातीर किंवा कोणाक भाशेच्या मोगा खातीर नाजाल्यार लोकां खातीर एंटरटेनमेंट आसूं कितें आसूं, तिगी जर एकठांय येना केन्नाच पिक्चर जायना. बरें रायटअप आसपाक जाय, तें बरें रायटअप आसता, ताची बरी स्टोरी, ती बरी सिस्टमॅटिकली स्क्रीन प्ले जावंक जाय, बरो प्रोड्युसर मेळूंक जाय. आतां भरपूर तुजे कडेन बरें आसा पण पयशे ना जाल्यार कशें जातलें. पयशे घालपी एक बरो प्रोड्युसर मेळपाक जाय, ताकाय बी ती आवड आसपाक जाय. फक्त तो इन्कम म्हणूनच तें चिंतना आसतना एटलिस्ट ब्रेक इवन पॉयंटाचेर जातलें हाजेर जतनाय घेवंक जाय. आनी तिसरो मेन म्हणटा तो पिक्चराचो आत्मो जो म्हणटा तो डायरेक्टर. आनी डायरेक्टर म्हणटा तो पिक्चर सारकें अशें प्रेजेंट करता की तुमी बसलेले आसा ताका दिसता की हें आपल्याल्याच हातून भितर घडटा. तें जिवंतपणां जें हाडपाचें आसता तें डायरेक्टरा कडेन आसता. ती आमच्या गोंयांत खुबशे लोकां कडेन आसा. इतलें म्हणजे इनबॉर्न जें हें आसा तें जर फ्लरीश जायत जाल्यार म्हाका दिसता फिल्म मळाचेर कोंकणीक आनी बरे दीस येतले. तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. जो कितें हेल्प जाय सरकाराचे वटेन आसतलो आनी कितें आसा तें हेल्पा खातीर हांव सदांच आसा. म्हाका उलो मार, हांव आसा. म्हजो मित्र सिल्वेरो कार्दोजो, त्याच बरोबर प्रोड्युसर आनी रायटर, हांकांय हांव परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी म्हाका आपोवन ही संद दिली म्हणून हांव तुमचे देव बरें करूं म्हणटनाच कोंकणीच्या मोगा खातीर आनी कोंकणीच्या उदरगती खातीर म्हजेंय कितें तरी इल्लो हातभार लावपाक जितलो जर मेळटा तें हांव म्हजी खोस समजता. आनी तें एक काम करपाची उमेद आसा ती फुडें व्हरपाक म्हाका मोकळीक मेळटली. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें. चेराचेर आशिल्ले गोवा प्रदेश BJP प्रेसिडेंट बाब दामू नाईक, रवींद्र भवनाचो व्हायस चेअरमॅन मनोहर बोरकर, बाय नेरिसा आमचो लेखक बाय विक्टर आनी हेर मानेस्त आनी तुमी सगळे आमचे मोगाचे पत्रकार. पोलीस वातेर देव बरें करूं म्हणटा सराक एट शॉर्ट नोटीस ताणें येता म्हटलें, म्हजे उतराक ना म्हणोंक ना. सर, थँक्यू व्हेरी मच. तुजो सपोर्ट कोंकणी भाशेंत आसा आनी आमच्या भाशेंत आसा हेच्या बद्दल हांव तुका सदांच आभारी आसतलो. तुमच्या माध्यमांतल्यान हें म्हजें फिल्म हांव फुडें पावतलें आनी पोंचल्या पावंड्यार पावतलें म्हूण सजमतां. सगळे तुमकां पत्रकार भावांक देव बरें करूं म्हणटा. चड वेळ घेयना, इतल्यानूच म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं.